Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आज देवान आमकां हर एकल्यांक आमचें नांव काणा पोंडाडलां. Amen. हप्त्याचो पयलो दीस देवाक दिवचे खातीर ताणें आमकां आपणें दिलां. आज आमी आयिल्ले आमकां रसिल्ल्या त्या देवाच्या पांयां जावन आसा. सो दीस ताणें आमकां राखलें, सांबाळलें आनी चलयलें. आनी ह्या 7व्या दिसा ताका आराधन करचे खातीर आनी मुखल्या 100 दिसांक आमी मॅट काडटा आसतना ते 100 दीस तो वावर, ते मिसांव, ते येवचें, ती मांडावळ, तें काम, तें देवाचें हर एक आशिर्वाद जावचे खातीर आज ताका आराधन करचे खातीर आमी आयल्या. ते देखून आराधन करच्या पयलें एक उतार आमी वाचया. कीर्तनांत कीर्तन 50 14वी आनी 23वी ओळ आमी वाचून घेवया. अर्गास्तुतेचें बलिदान देवाक भेटय, मोहन देवाक केल्ल्यो आंगवण्यो फारीक कर. आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलो. जो कोण अर्गास्तुतेचें बलिदान भेटयता तो म्हाका मान दिता. प्रामाणीक मनशाक ताचें तारण हांव दाखयतलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देव म्हणटा अर्गास्तुतेचें बलिदान देवाक भेटय, मोहन देवाक केल्ल्यो आंगवण्यो फारीक कर. आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलो. वय आज आमी देवाक अर्गांक दिवंक स्तुती करूंक आमी आयल्या. आमची व्हडली आंगवण जावन आसा. आमच्या बाप्तिस्माच्या दिसा ती आंगवण क्रिस्ताक स्विकार केल्ली. म्हजो स्वामी, म्हजो सडवणदार, म्हजे पातकाचें बोगसाणें, म्हजें पवित्रपण म्हूण स्विकार केली ती आंगवण ती श्रेश्ठ जावन आसा. देव म्हणटा ती पाळ. आनी तेन्ना आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. त्या देखून आज आमी देवाक अर्गां दिवया, ताची स्तुती आमी करया. केदार आमी क्रिस्ता विशयान जाणा जाल्यार आमगे क्रिस्ताक आयकलें गे, क्रिस्ताक सत मानलें गे आनी कशें जेजून जोवांच्या हातांतलें जॉर्दान न्हंयेंत पवित्र स्थान घेतलें, तशें आमी क्रिस्ताक सत मानल्या उपरांत, क्रिस्ता विशयान आयकल्या उपरांत, क्रिस्ताक जाणा जाल्या उपरांत आमी एक बसवणी उसारली वा एक आंगवण केली. आसतना क्रिस्त थंय रावता. क्रिस्त आयलो, म्हज्या पातका खातीर मेलो, कश्टांनी सोंसले, तो जिवन जालो आनी बापाच्या उज्या कुशीन बसला आनी आमच्या पासून तो विनंती करता आनी तो परत येतलो. केदार ही आंगवण आमच्या बॅप्टिझमांत आमी केली की त्या दिसतान आमचें समर्पण देवाक आमी केलें. आनी तेन्ना देव म्हणटा जे जिवितांत कितें आयल्यार म्हाका उलो मार आनी हांव तुका निवारतलो. प्रेज द लॉर्ड. त्या देखून त्याच देवाक आमी आराधन करून गीत आमी गावया. आनंद बापाक, आनंद पुताक आनी आनंद पवित्र आत्म्याक म्हणल्यार गीत गावन ताका आमी मान करया. आनंद बापा, आनंद पुता, आनंद स्पिरिता,
Bapa, Anak Putra, Anak Spirita, Triek Deva, Atwa Barun, Navakanun, Sakya Samsarar, Ami Pasarta, O Mr. Varta, Pinda Disa, Vavartanami, Sarpargata, Arga Bapa, Arga Putra, Arga Spirita, Triek Deva, Arga Bapa, Arga Putra, Arga Spirita, Triek Deva, Atu Barun, Navakanun, Sakya Samsara, Ami Pasarta, Ome Servarta, Trinda Disa, Pavardhanami, Sarvargata, Ogra Bapa, Ogra Putra, Ogra Spirita, Triek Deva, Ogra Bapa, Ogra Putra, Ogra Spirita, Triek Deva, Atu Barun, Navakanun, Sakya Samsarar, Ami Pasarta, Ome Servarta, Trinda Disa, Vavartanami, Sarvargata, Jai Jai Bapa, Jai Jai Putra, Jai Jai Spirita, Triek Deva, Jai Jai Bapa, Jai Jai Putra, Jai Jai Spirita, Triek Deva, Atu Barun, Navakanun, Sakya Samsarar, Ami Pasarta, O Mr. Varta, Trinda Disa, Vavartanami, Sarvargata, Alleluia, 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 Alleluia. बापूताने पवित्र आत्म्याचा आमच्या मध्ये गाधादरच्या त्रिएक देवा, या इतराच्या अभागी दिसा तुका आराधन करच्या खातीर आमी आयल्या, तुजी स्तुती करच्या खातीर आमी आयल्या. आमकां आमी तुज्या अधीन कर, मुखल्या 100 दिसांनी तुजे आशीर्वाद जोडूंक आयल्या. आमकां आमी तुज्या अधीन करता. बापूत आनी पवित्र आत्म्याचा आमकां तूं चलयताय, आमकां तूं वाट दाखयताय, आमचे जिवीत तूं नंदन करताय. सदांच आमच्या संगत आहा. संवसाराच्या अखेर पर्यंत तूं आमच्या संगत आसा. हालेलुया, हालेलुया. तुझे नाव ते वर्थ जावन आसा. तुझ्या नांवाकर एक दिंबी भागवता, अशें देवान कशी वेली भागवत म्हण ह्या नांवाकर एक दिंबी सर्गी संवसारनी पाताळ आनी प्रगट से म्हण देवाच्या महिमे जेसू ख्रिस्त म्हणसो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. आणि एक गीत गावन आमी देवाक महिमा दिवया. सोमियांचे नाव कितले वर्ते नाव
स्वामीचे नाव सदैव सदैव जावं. Hallelujah, Somya Kavya, Hallelujah, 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 Somi mozo Jesu, Raya Sorai. Some mozadani sadan makazai, some mozagaure na bonekai, some mozaure dita totandai, some mozadani suraya surai, some mozadani sadan makazai, some mozagaure na bonekai, some mozaure totandai. Hallelujah, Somya Kavya, Hallelujah, Hallelujah, Somya Kavya, Hallelujah, Hallelujah, Somya Kavya, Hallelujah, Some mozarasnar mozabarodev, some mozapasnar dita makajiv, some mozadatar dita toadar, some kitlavodar mogache bandar, some mozarasnar mozabarodev, some mozapasnar dita makajiv, some mozadatar dita toadar, some kitlavodar mogache bandar. Hallelujah, Somya Kavya, Hallelujah, Hallelujah, Somya Kavya, Hallelujah, Hallelujah, Somya Kavya, Hallelujah, Hallelujah, Somya Kavya, Hallelujah, Hallelujah, Somya Kavya, Hallelujah. आमचो सोमी, आमचो रसनार, आमचो बरो देव ताजे थंय तमोगाचें बंडर जावन आसा. हालेलुया. Hallelujah. ताजे कडेचें मोग बक्षाणे समाधानी शांती मात्र. हालेलुया. Hallelujah. खंयच्या परिस्थितीन हांव आयले रे, खंयच्या वायटाक संप्रण हांव आयले रे, ताजो मोग तो अपरिमीत जावन आसा. हालेलुया. Hallelujah. त्याच देवाक परत्याक गीत गावन म्हणया, जय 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 धन्या देवाक म्हणलें गीत गावन ताका आमी महिमा दिवया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. जय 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 धन्या देवा, जय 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 क्रिस्तालया, जय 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 धन्या देवा, जय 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 क्रिस्तालया, जय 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 पवित्रात्मा, जय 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 त्रिएक देवा, जय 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 पवित्रात्मा, जय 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 त्रिएक देवा, जय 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 धन्या देवा, जय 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 क्रिस्तालया, जय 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 धन्या
पवित्रात्म्या जय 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 त्रिएक देवा जय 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 पवित्रात्म्या जय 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 त्रिएक देवा दिसू देला आयसो दिसू देला आमका दिसू देला आयसो दिसू देला आमका सर्व मिळून गाऊया गीत सर्वेच बरा जय जय सर्व मिळून गाऊया गीत सर्वेच बरा जय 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 धन्या देवा जय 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 ख्रिस्ताराया जय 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 धन्या देवा जय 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 ख्रिस्ताराया जय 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 पवित्रात्म्या जय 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 त्रिएक देवा जय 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 पवित्रात्म्या जय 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 त्रिएक देवा मोग केला आमचो मोग दिला आमका मोग केला आमचो मोग दिला आमका कर्जतावून गाऊया आम्ही सर्वेच बरा जय जय कर्जतावून गाऊया आम्ही सर्वेच बरा जय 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 धन्या देवा जय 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 ख्रिस्ताराया जय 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 धन्या देवा जय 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 ख्रिस्ताराया जय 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 पवित्रात्म्या जय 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 त्रिएक देवा जय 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 पवित्रात्म्या जय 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 त्रिएक देवा पक्का आमची बक्षण स्वीकार केला आमका पक्का आमची बक्षण स्वीकार केला आमका कालच्या कानात गाऊया आम्ही सर्वेच बरा जय जय कालच्या मनात गाऊया आम्ही सर्वेच बरा जय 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 धन्या देवा जय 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 ख्रिस्ताराया जय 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 धन्या देवा जय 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 ख्रिस्ताराया जय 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 पवित्रात्म्या जय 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 त्रिएक देवा जय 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 पवित्रात्म्या जय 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 त्रिएक देवा हालेलुया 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 जय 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 धन्य देवाक आयचो दीस दिल्लो ते आमच्या देवान जावन आसा कालचो दीस गेलो फाल्यांचो दीस येवंक ना पूण देवान आमकां आयचो दीस दिला त्या देखून आयच्या दिसाक आमी अर्गां दिलें त्या जाल्या आयच्या दिसाक आमी अर्गां दिता हांव गे कितले चड आमी आयच्या दिसाक आमी अर्गां दिता हांव गे तितले चड देवाचीं आशिर्वादां आमी पळोवंक शकता कित्याक कालच्या दिसा ताणें आमकां राखलां आनी कालचो दीस परत येना फाल्यांच्या दिसाची आमकां कितेंय गॅरंटी ना पूण आयचो दीस ही वेळ आनी घडी देवाक आमी अर्गां दिन जाल्यार मुखले हर एक निमिश सेकंड तें आशिर्वाद जाता हालेलुया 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 हर एका घडीत तांणी आमकां रक्षण मेळच्या खातीर सैतानाच्या हर एका बंद पासांतले आमकां देवान राखच्या खातीर सैतानाची कसलेंच पाळ आमच्या जिवितांत भितर रोमान अशें आमी सदांच समाधानेन आसच्या खातीर क्रिस्ताच्या रक्ताक आमी उलो मारया आमेन आमेन हालेलुया हालेलुया ते रगत क्रिस्ताच्या रक्ताक मात्र सैतान भियेता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आनी ते उशा पोंदा कितेंय काल दवरले रे सैतान खंयच्याकच भियेना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सैतान भियोवचें
क्रिस्ताच्या रक्ताक मात्र ते देखून आमी सांगया तेलाय म्हाका सोमया अमोलीक रक्तान सांबाळ म्हाका सोमया पवित्र रक्तान खंयसर हांव गेल्यार राखोन म्हाका व्हर कितें हांवें केल्यार महिमा तुका जावं. तेलाय म्हाका सोमया अमोलीक रक्तान सांबाळ म्हाका सोमया पवित्र रक्तान म्हाका सोमया अमोलीक रक्तान सांबाळ म्हाका सोमया पवित्र रक्तान खंयसर हांव गेल्यार राखोन म्हाका व्हर खंयसर हांव गेल्यार राखोन म्हाका व्हर कितें हांवें केल्यार महिमा तुका जावं कितें हांवें केल्यार महिमा तुका जावं. आले हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया हालेलुया. वेंगय म्हाका सोमया तुज्या त्या रक्तान नाणय म्हाका सोमया तुज्या त्या रक्तान वेंगय म्हाका सोमया तुज्या त्या रक्तान नाणय म्हाका सोमया तुज्या त्या रक्तान शेणय तुजे रगत म्हज्या तकलेर सोमया शेणय तुजे रगत म्हज्या तकलेर सोमया निवार म्हाका वायटतान आतां आनी सदां निवार म्हाका वायटतान आतां आनी सदां. आले हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया हालेलुया. नितळ म्हाका कर तुज्या त्या रक्तान पवित्र म्हाका कर अमोलीक रक्तान नितळ म्हाका कर तुज्या त्या रक्तान पवित्र म्हाका कर अमोलीक रक्तान. सरय तुझे रगत म्हज्या कुडीच्या विश्व्याम सरय तुझे रगत म्हज्या कुडीच्या विश्व्याम सैत म्हाका लाभयतो जिणयेच्या पैणान सैत म्हाका लाभयतो जिणयेच्या पैणान. आले हालेलुया हालेलुया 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 आले हालेलुया हालेलुया. हे आमचे जिणयेचे पॉइंट सुपड जायचे जाल्यार क्रिस्ताचे रगत आमच्या जिवितांत सदांच आमकां गरज आसा. ते क्रिस्ताचे रगत मात्र मेटा मेटांनी आमकां राखता सांबाळटा आनी क्रिस्ताचे रगत आमच्या जिवितांत आसतना कसलेंच मरेकार आमच्या जिवितांत आमच्या घरा भितर प्रवेशूंक जायना. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देखून देवाचे उतर आयकुचे खातीर देवाचो आदार आमी मागया. आदार म्हाका तूं सोमया जिणयेन आदार म्हाका तूं सोमया आदार म्हाका तूं सोमया जिणयेन आदार म्हाका तूं सोमया जिणे म्हजी उजवाडांत जीव आदार म्हाका तूं सोमया जिणे म्हजी उजवाडांत जीव आदार म्हाका तूं सोमया. मती भ्रश्ट जावन सोम्या तुका केदे विसरून जिये नाशे मती भ्रश्ट जावन सोम्या तुका केदे विसरून जिये नाशे स्पिरिटान भरून सदांच जिये तुझे
बळ म्हाका दितो सोमिया स्पिरितान भरून सदांच जिया तुझे बळ म्हाका दितो सोमिया आधार म्हाका तो सोमिया जिणेन आधार म्हाका तो सोमिया आधार म्हाका तो सोमिया जिणेन आधार म्हाका तो सोमिया जिणे मोजी उजवाडांत जिया आधार म्हाका तो सोमिया जिणे मोजी उजवाडांत जिया आधार म्हाका तो सोमिया आधार म्हाका तो सोमिया जिणे आधार म्हाका तो सोमिया जिणे मोजी उजवाडांत जीव आधार म्हाका तो सोमिया सोमिया तुझे उतार जावन आसा म्हज्या पावलाक दिवो तुझे उतार म्हज्या जिवितांत म्हाका आधार जावन येवं दी इतलो वेळ तुका आमी आराधन केलें स्तुती केलें तुका आमी मान केलें तुका आमी महिमा दिली आतां तुजें उतार आयकूंक त्या उतरा प्रकार जियोंक तुजो आदार आमी मागलो पवित्र आत्मा तुज्या उतरां ते आमकां सोलोवन दी आनी आमकां कृपा दिवन दी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया इतलो वेळ आमी देवाक आराधन केलें ताची स्तुती केले ताका आमी मान दिलें आतां ताचें उतार आयकोवच्या खातीर आमी देवा समोर आसा खंय दोग वतेक म्हज्या नांवान हांस जाता तांच्या मदेगात हांव आसा म्हूण आमच्या सोम्यान सांगलां ह्या उतरा प्रकार 2000 वर्सां पयलें जेजू क्रिस्त कुडयान आत्मे समेत ह्या संवसारांत आमच्या संगत तो जियेलो आतां तो आमच्या संगत आसा ताच्या उतरा रुपार प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां तो आमच्या मदेगात आसा उतरा रुपार ताचे उतार चिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा हालेलुया आयचो संदेश कितें म्हळ्यार गरजेचें एक मात्र आमी विसरून काडूंक जाय कितें गरज आसा कितें इम्पॉर्टन्स आसा खंयच्यान म्हाका आशिर्वाद आसा खंयच्यान म्हाका ब्लेसिंग आसा तें आमी विसरून काडूंक जाय हालेलुया आमी पळया लुकांच्या वांजेलांत 10व्या अध्यायांत 38 to 42 पर्यंत जेजू आनी ताचे शिष्य पैण करून वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले थंय मार्ता नांवाच्या एक स्त्रियेन जेजूक आपल्या घरांत घेतलो तिका मुरी नांवाची एक भयण आशिल्ली आनी ही सोम्याच्या पांयां सरशी बसून ताची शिकवण आयकतली पूण मार्ता जायती सरबराय करच्यार पडली आनी जेजू सरशीन येवन म्हणाली सोम्या म्हज्या भयणीन म्हाका एकल्याकच वावरूंक सोडला हाचे विशयांत तूं कांय खबरेर नाय मू तिका चिक्कें म्हज्या कुमकेक येवंक सांग पूण सोम्यान तिका जाप दिवन म्हळें मारता मारता तूं सबार संगते विशयांत खंत हुस्को करनासाय पूण गरजेचें एक मात्र मुरयेन बरो वांटो विंसून काडला आनी तिचे लागशीं तो काण व्हरचें ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कितें बरो वांटो हांगा लास्टाचें उतार कितें सांगता पळया पूण गरजेचें एक मात्र मुरयेन बरो वांटो विंसून काडला
आनी तिचे लक्ष तो काण व्हरचेनात. हालेलुया. जेजू म्हणटा बरो वंटो. आज आमच्या जिवितांत हर एकल्यानी बरें खंयचें वा वायट खंयचें म्हणून ताका कळीत जाल्यार तो भागी जावन आसा. हालेलुया. हांगासर आमी पळया जेजू आनी ताचे शिश्य पैणकन वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले. थंय मार्ता नांवाच्या एक स्त्रियेन जेजूक आपल्या घरांत घेतलो. तिका मुरी नांवाची एक भयण आसली आनी ही सोम्याच्या पांयां सरची बसोन ताची शिकवणूक आयकतली. पूण मार्ता जायती सरबराय करचेर पडली आनी जेजू सरशीन येवन म्हणाली, सोम्या, म्हज्या भयणीन म्हाका एकल्याकच वावरूंक सोडला, हाचे विशयांत तूं कांय खबरेर नाय. हांगासर आमी पळयता 2 बाबयणी आनी 2 मोनां. 2 बाबयण्यांची 2 मोनां. एकल्याचें मोन संवसाराचें आनी एकल्याचें मोन सर्गीचें. प्रेज द लॉर्ड. त्या देखून संवसाराची मोन आसली ही मार्ताक जेजू म्हणटा, मार्ता मार्ता जायती खंत हुस्को तूं करनासाय, पूण मुरयेन बरो वांसो विंसून काडला आनी तो तिचे तावन कोणूच काडूंक शकना. हालेलुया. आज आमच्या जिवितांत हांवें बरो वांटो विंसून काडूंक जाय. जर म्हज्या जिवितांत बरो वांटो खंयचो? देवाचें उतार. हालेलुया. कोणा थंय बरो वांटो आसा तो अखेर पर्यंत तीर रावूंक शकता. हालेलुया. त्या देखून आमी पळया किर्तनाच्या बुकांत साम 27:4 तो किर्तनकार देवा लागीं मागणें करता बऱ्या वांट्या विशयान. कशें? जेजून म्हळें मुरयेन बरो वांटो विंसून काडला आनी तिचे लक्ष तो काण व्हरचना. बरो वांटो जेजूच्या पांयां तळा रावून ताका आयकुचें. हालेलुया. शिश्य जेजू लागीं येवन म्हणटात, जेजू लोकांक शिकोवन दिवन आसतना जेजूची आवय आनी ताचे भाव भायर येवन आयिल्ल्या वेळार ताचे शिश्य येवन जेजूक सांगतात, तुजी आवय आनी तुजे भाव हांगा भायर तुका वेट करतात म्हणटा. त्या देखून जेजू म्हणटा, कोण म्हजे भाव, कोण म्हजी भयण, कोण म्हजी आवय, जो कोण म्हज्या बापाची खुशी करता तोच म्हजो भाव, भयण आनी आवय. हालेलुया. त्या देखून देवाची खुशी कितें गे म्हळ्यार देवान क्रिस्तां मरिपात कितें उलयलां गे त्या हर एका उतराक अधीन जावचें. त्या देखून जोआंच्या वांजेलांत 17व्या अध्यायांत 3री विवळान पळोवन घेवया. तें सस्नीक जिवीत हें तुका एकल्या खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुचें. प्रेज द लॉर्ड. तें सस्नीक जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुचें. हालेलुया. त्या देखून मुरयेन हांगासर बरो वांटो विंसून काडलो आनी तो तिचे तावन कोणूच काडूंक शकना. त्या देखून किर्तनाच्या बुकांत आमी पळयता 27वें अध्यायांत 4वें वाक्यांत, कसली आशा आमच्या जिवितांत आमकां आसा जाय गे म्हणून. सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागतां, तेंचा वात्रेकतां, सगळ्या म्हज्या जिवितांत सरेस्पराच्या घरांत रावूंक, सरेस्पराची सबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. हालेलुया. पण हांगा किर्तनकार देवा लागीं एक मागणें करता आनी ताची काळजाचें आशा तो देवा मुखार दवरता. तो म्हणटा पळय, सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागतां, तेंचा वात्रेकतां, सगळ्या म्हज्या जिवितांत सरेस्पराच्या घरांत रावूंक, सरेस्पराची सबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. हालेलुया. म्हळ्यार सर्वेस्पराची सबाय सर्वेस्पराच्या उतरांत आसा. त्या देखून सरेस्पराच्या उतराची सबाय पळोवंक तो आशेता आनी म्हणटा, तुजी सबाय पळोवंक हांव आशेतां. सगळ्या म्हज्या जिवितांत
तुजी सबाय पळोवंक हांव आशेतां, दुसरें कितेंच म्हाका नाका. म्हळ्यार ताच्या जिवितांत ताका देवान एक उगडापें केलें, खंयचें मोलादीक आनी खंयचें मोलादीक न्हय म्हणून. केदां आमच्या जिवितांत मोलादीक म्हणलें एक दिर्वें म्हाका मेळत जाल्यार, वा मोलादीक खंयचें म्हूण म्हाका कळीत जायत जाल्यार, तें मोलादीक आसलें तो दिर्वें धरता, बाकीचें सगळें सोडता. हालेलुया. म्हज्या जिवितांत म्हाकाय पयलें देवाचें उतार इतलें मोलादीक म्हूण म्हाका कळीत नासलें. केदां हें देवाचें उतार म्हज्या जिवितांत म्हाका प्राप्त जाल्ल्या वेळार केदां म्हाका मोलादीक म्हूण म्हाका कळ्ळें गे, तेदां तें मोलादीक दिर्वें वा देवाचें उतार हांवें धरलें, बाकी सगळें ऑटोमॅटीक तें नपयस जालें. केदां बरो वांटो हांवें विसरून काडलो की वा देवाचें उतार म्हाका प्राप्त जालें गी, वा देवाचो ताळो म्हाका आयकोंक मेळ्ळो गी, आनी देवाच्या उतराक तें आसलो संतोश हांवें आपणायलो गे, तेन्ना बाकीचें सगळें ऑटोमॅटीक म्हजें तांव नपयस जालें. म्हजे फ्रेंड्स म्हजे तांव नपयस जाले. सगळें कितें सकड संवसाराचें आसा तें सगळें म्हजें तांव नपयस जालें. हालेलुया. हालेलुया. केदां बरो वांटो आयिल्ल्या वेळार आमी पळयता उत्पत्ती ग्रंथांत 2ऱ्या अध्यायांत 8वी आनी 9वी वळींत, सर्वेस्परा देवान उदेंतींत आशिल्ल्या येदनांत एक बाग केली, आपणे रचयल्ल्या मनशाक तांत दवरलो. सर्वेस्परा देवान त्या बागेंत सर चिंचेचीं रूख वाडोवंक सोडलें. पळोवंक ते सोबीत आसले आनी ताचीं फळां रुचीक आसलीं. बागेच्या मदेगात जिवितसो रूख आसलो आनी बऱ्या वायटाच्या समजणेचो रूखय आसलो. पळय, जिवितसो रूख आसलो आनी बऱ्या वायटाच्या समजणेचो रूखय आसलो. हालेलुया. आतां हांव हांगासर आतां कितें हांव विसरून काडटां, जिविताचो रूख हांव विसरून काडटां गे, ह्या बऱ्या वायटाची समजणी दिवचो रूख हांव विसरून काडटां. हालेलुया. तो हांव पळयता पळय, सर्वेस्परा देवान उदेंतीक आशिल्ल्या येदनांत एक बाग केली आनी आपणे रचयल्ल्या मनशाक तांत दवरलो. सर्वेस्परान देवान त्या बागेंत सर जिंचेचीं रूख वाडोवंक सोडले. पळोवंक ते सोबीत आसले आनी ताचीं फळां रुचीक आसलीं. बागेच्या मदेगात जिविताचो रूख आसलो आनी बऱ्या वायटाच्या समजणेचो रूखय आसलो. हालेलुया. थंय जिविताचो रूख आसलो आनी बऱ्या वायटाच्या समजणेचो रूखय आसलो. हालेलुया. ह्या संवसारांत बरेंय आसा, ह्या संवसारांत वायटय आसा. आतां तूं कितें विसरून काडटाय तें इम्पॉर्टंट जावन आसा. हालेलुया. ह्या संवसारांत आमी सगळें पळयता, बरे मनीसय आसात आनी वायट मनीस आसात. आनी तूं कोणाची तूं इश्टागत करताय, बऱ्या मनशाची इश्टागत करशी जाल्यार तूं बरो जाताय, आनी वायट मनशाची इश्टागत करशी जाल्यार तूं वायटाक सांपडताय. त्या देखून तें विसवणें देवान आमचेर सोडलां. त्या देखून तें आमी परताक पळयता 16 आनी 17वी वळेंत आमी पळया. आनी मनशाक सर्वेस्परा देवान फरमायलें, बागेंतल्या सर रुखाची फळां तुवें खावयेत, पूण बऱ्या वायटाची समजणी दित्यात रुखाचें फळ मात तुवें खावंक नजो, तें केल्ल्या दिसा तूं खरेंच मरतलोय. बागेंतल्या सर रुखाची फळां तुवें खावयेत, मात्र थंय एक देव एक फुल स्टॉप घालता. तो म्हणटा पळय, पूण बऱ्या वायटाची समजणी दित्या त्या रुखाचें फळ मात तुवें खावंक नजो. म्हळ्यार कितें ह्या संवसारांत तुवें करीसय वा संवसारांत तुवें करूंक नजो, खंयचें खायचंय खंयचें खावंक नजो, तें सगळें देव आमचे लागीं उलयलां. हालेलुया. आतां विसरून काडचें काम कोणाचें जावन आसा, तें आमचें जावन आसा. हालेलुया. जिविताचो रूख आनी बऱ्या वायटाच्या समजणी दिवचो रूख. आतां विसरून काडचें काम कोणाचें जावन आसा, तें आमचें जावन आसा. हालेलुया. जर तर जिवीत तुज्या जिवितांत जर तर तूं जिवीत आशिल्ल्या कडेन वेताय, वा जर आशिल्ल्या कडेन वेताय, वा आशिर्वाद आशिल्ल्या कडेन वेताय, तूं आशिर्वादीत जाताय.
प्रेज द लॉर्ड. त्या देखून डिटोरनॉमी चॅप्टरांत आमी पळया एक उतार अशें सांगता 30व्या अध्यायांत 15वी 16वी आनी 17वी ओळ. आनी सुख मरण आनी दूख दवरता. हांव आज तुका दिता ते सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उपदेश तूं आयकशी जाल्यार, सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करशी जाल्यार, ताच्या वाटांनी चलशी जाल्यार, ताचे उपदेश कायदे आनी नियम पाळशी जाल्यार तूं जियेतलोय आनी तुजी संतत वाडटली. हालेलुया. आज संवसारांत सबा रितीन मनीस जियेतात, एके रितीन जियेतात. हालेलुया. केदळा आमच्या जिवितांत देवान उलयल्लें उतार आसल्यार तूं शाबीत रितीन जियेताय. हालेलुया. पळय, आज हांव तुज्या मुखार जिवीत आनी सूख दवरता, मरण आनी दूख दवरता. देव म्हणटा जिवीत आनी सूख देव तुज्या मुखार दवरता आनी ताचे सांगात मरण आनी दूख दवरता. खंयचें तुका जाय तें तुवें विसरून काडया, तें चॉयस तुजें. फाल्यां सकाळीं कितेंय जाय जाल्यार तुवें देवाक दुरसोंक ना, वा देवान म्हाका कित्याक अशें केलें म्हूण तुवें सांगूंक की ना. तो म्हणटा पळय आज हांव तुज्या मुखार जिवीत आनी सूख मरण आनी दूख दवरता. हांव आज तुका दिता ते सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उपदेश तूं आयकशी जाल्यार, सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करशी जाल्यार, ताच्या वाटांनी चलशी जाल्यार, ताचे उपदेश कायदे नियमां पाळशी जाल्यार तूं जियेतलोय. त्या देखून जेजू म्हणटा मरियेन बरो वांटो विसरून काडला आनी तो तिजे तावन काण व्हरचे नात. हालेलुया. आनी त्यात पळय 19वें वाक्यांत पळया, आकाशाक आनी पृथ्वेक तुमचे विरोध साक्ष दिवंक हांव आपयता. जिवीत आनी मरण, आशिर्वाद आनी शिराप हांव तुज्या मुखार दवरता. जिवीत विंचून काड आनी तूं तुजी संतत जियेतल्यात. हालेलुया. आज जिविताक व्हरची उतरां हांव स्विकार करीन जाल्यार हांव जिविताक वेता. हालेलुया. हालेलुया. सर्ग आसा आनी यमकोंडी आसा. सर्ग आसा आनी यमकोंडी आसा. जर तर सर्गाची वाट म्हाका जाय, हांवें जिविताचें उतार आयकच जाय. तो म्हणटा पळय, जिवीत आनी मरण, आशिर्वाद आनी शिराप हांव तुजे मुखार दवरता. जिवीत विंचून काड आनी तूं आनी तुजी संतत जियेतल्यात. आज तूं खंयचें विंचून काडताय? मार्ता समार संगते विशयांत खंत बेजाराय करनासली, पूण मरियन बरो वांटो विंचून काडलो आनी जेजू म्हणटा तो तिजे तावन काण व्हरचे नात. हालेलुया. बरो वांटो जावन आसा आमच्या जिवितांत, ह्या संवसाराच्या पैणांत बरो वांटो जावन आसा देवाचें उतार. म्हळ्यार जेजूच्या पांयांतला बसून ताका आयकोवचें जावन आसा, तें बळादीक जावन आसा. हालेलुया. आज आमी संवसारांत पळय फेस्तां आनी आमी करता, व्हडलें आचरण आमी करता, पूण आचरणाचे मेन भाग जावन आसचें देवाचें उतार वा देवाचो शब्द वा शर्माव, तें इम्पॉर्टंट जावन आसा. पूण ते सगळे आमी सोडून आमच्या जिवितांत चड इम्पॉर्टन्स आमी खंयच्याक दिता? खाणा जेवणाक आमी दिता. मार्तांनी तशेंच केलें. खाणा जेवणाक वा तें जेवण रांदच्या कुडांत जेवण तयार करच्या कामांत ती भागीदार जाली. आनी मुरयेक म्हळें, जेजूक म्हणाली तिका इल्लें सांग म्हाका कुमोग करूंक. पण जेजून म्हळें मुरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तो तिजे तावन केदींच काण व्हरचे नात. हालेलुया. हालेलुया. त्या देखून आमच्या जिवितांत आज हांव खंयचें विंचून काडटा? आज ह्या संवसारांत आमी जियेचे जाल्यार खंयचें म्हाका जाय? आज आमी संवसारांत आमी पळयता मनीस खंयच्या खंयच्या परिस्थितींत मरता गे म्हणून. आज ह्या संवसारांत मारेकार पिडा आयला, मनशाच्या जिवाक मोलच ना जाला. आमी पळयता ह्या
फेसबुकार न्ही मनिसाक पुरूंक समेत जागो ना त्या रितीन उलपे ते आसात. म्हणजे आज आमी खंयचें विसरून काडलां. आज सगळे संवसाराचो लोक कश्टाते आसा, मरेकार पिडेंत वळवळते आसा. कित्याक कितले मागणे केले रे, सबार जाण कितले कितले मागणे करतात पिडा वचोन दी म्हणून, पण खंयचीय पिडा वचना. कित्याक हालेलुया आमी बरो वांटो सोडला. हालेलुया बरो वांटो आमी सोडला जाल्ल्यान आज मरेकार कर्ग सगळ्या मनशा कुलाचेर येवन रावला. हालेलुया कोणाकी मागण्याक ये वा देवाक आराधन करूंक ये, या देवाचे उतर आयकूंक ये म्हूण सांगल्यार देवाक कोणे पळयला. हालेलुया सर्ग वा यमकोंड कोणे पळयला म्हणून सबार जण सांगते आसात. हालेलुया बायबल सांगता सर्गार्थान देव नायिल्लो मनशा पूत शिवाय दुसरो कोणीच सर्गार सोडून गेलो ना. आज आमच्या जिवितांत सर्गार हांवें वसाचे जाल्यार हालेलुया सर्गार हांवें वसाचे जाल्यार जेजू क्रिस्ताक हांवें सत म्हूण मानून गणगेचे. हालेलुया जेजू क्रिस्ताक हांवें सत म्हूण मानून गणगे नासलो व्यक्ती सर्गार वचना. हालेलुया सर्गार्थान देवान येयल्लो मनशा पूत शिवाय दुसरो कोणीय सर्गार सोडून गेल्लो ना. जशें मोयजेन सर्पाक उबारलो आतां मनशा पुताक सुबारूंक जाय. हालेलुया आज सगळ्या मनशा कुळाच्या लोकांनी जेजूक क्रिस्त म्हूण सत मानलीत जाल्यार त्या दळा मात्र ही मारेकार पिडा हालेलुया ह्या संवसारांत हांव पयस जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया सर्गार्थान देवान येयल्लो मनशा पूत शिवाय दुसरो कोणी सर्गार सोडून गेल्लो ना. आज आमी सर्गार चडचे जाल्यार जेजू क्रिस्ता विणेन दुसरी वाट ना. त्या देखून जेजू म्हणटा मुरयेन बरो वांटो विसरून काडला आनी तो तिचे तावन कोणूच सुकान व्हरचे ना. हालेलुया आज बऱ्या वांट्या लागीं तूं येशी जाल्यार बरें खंयचें म्हूण समजाची जाल्यार वा आकाश आनी भुमी रचलो देव कोण म्हूण तूं समजाची जाल्यार तुज्या जिवितांत बरें प्रवेश जाता. हालेलुया आज आमी सगळ्या कडेन वेता. हालेलुया देवा लागीं येतना मात्र आमचें हालेलुया टायमींग चुकता. देवा लागीं येतना मात्र आमचें टायमींग चुकता. बाकीच्या सगळ्या जाग्यांनी आमी टायमार वेता. हालेलुया त्या दळा देवाच्या पांयां तळा येवन आमी टायमार येता गे. त्या दळा हालेलुया कितें बरें आसा आमच्या जिवितांत बरें जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया त्या देखून उपदेशाच्या पुस्तकांत एक उतर आमी पळोवया. तिसऱ्या अध्यायांत 19 आनी 20 तिसऱ्या अध्यायांत 19 वाक्य. कित्याक मनशाची गत आनी मनजाची गत एकच. जशें मनजात मरता तशें मनीसय मरता. दोगांयकी आसा तो स्वास एकच. पळय कित्याक मनशाची गत आनी मनजाची ती गत एकच जाला. पळय आतां ह्या कोरोना निमती आमी पळया मनशाची गत आनी मनजातीची गत एकच जाला. मनीस मनजात मेल्ल्या बरी मरता. कित्याक एक क्वेश्चन मार्क. कित्याक बरो वांटो तुवें सोडलाय. संवसाराचे सगळे राटावणी तूं आसाय. संवसाराचे सगळे धनदिरमे आसाय. आणखी टेन्शन करनासाय. पण बऱ्या कितें बरें आसा ताच्या लागीं यंग तुका जायना. हालेलुया हालेलुया दीस आनी दीस वेता वेता आमची खंत आनी बेजाराई वाडटा सोडन उणी जायना. आमचे कडेन पयशे आसात, धनदिरवे आसा, ग्रेसकाय आसा, बायल आसा, भुरगीं आसा, बंगलो आसा, गाडी आसा, सगळें आसा. पूण खंत आनी बेजाराई आमची वाडते आसा. खंत बेजाराई उणी जाल्ली म्हणना. काम करतना काम करचें टेन्शन, गांवांक आयिल्ल्या उपरांत गांवांत आनी एकच टेन्शन, वावर करतना वावराचें टेन्शन, घरा आयिल्ल्या उपरांत आनी एक रितीचें टेन्शन. म्हळ्यार खंत आनी बेजाराई हुस्को आमच्या जिवितांत वचना. त्या देखून जेजू मार्ताक म्हणालो,
मारता मारता सबार संगते विशयांत तो खंत बेजाराय करनासाय त्या देखून संवसाराचें कितेंय आमी आशेता जाल्यार ते आमच्या खंती बेजाराक मात्र व्हरता ते आमकां आशिर्वादाक व्हरिना पूण आमकां आशिर्वादाक व्हरचें जावन आसा तो बरो वंटो हालेलुया तो हांगासर म्हणटा पळय कित्याक मनशाची गत आनी मनजाची गत एकच जशें मनजत मरता तशें मनीसय मरता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी 19वें वाक्यान पळया देखून मनशान आपल्या वावरांत संतोष भोगचे प्रास चड बरें दुसरें कांयच ना म्हण म्हाका समजलें ताचे नंतर कितें घडटलें म्हण ताका दाखोवन दिवंक कोण सकत हालेलुया त्या देखून आतां सभा जाण म्हणटात कोणें सर्ग पळयला कोणें यमकोंड पळयला मेल्या उपरांत आमी खंय वेता म्हूण कोण जाणा सबार जाण सांगते आसात पूण जेजू कितें म्हणटा सर्गार्थान देवान आयिल्लो मनशा पूत शिवाय दुसरो कोणूच सर्गार सोडून गेलो ना हालेलुया आज आमी सर्गार सोडून वचचे जाल्यार हालेलुया सर्गार सोडून आमी वचचे जाल्यार जेजू क्रिस्ताक म्हळ्यार बऱ्या खबरेक वा बऱ्या वांट्या लागीं आमी येसय हालेलुया एक दीस एक वकील म्हजे लागीं म्हणालो सर्गी ना यमकोणी ना कितेंच ना देवी ना खंयचेय ना म्हणटा तो ताका हांवें विचारलें तूं मेल्या उपरांत त्या मेल्ल्या व्यक्तीचो पुजा करताय न्ही तो कित्याक म्हणालो कित्याक म्हण ताका विचारलें आत्मा चिरंजीवी म्हण तूं कित्याक करताय त्या देखून ती मालगाडी कितें करना आयल्यात ते मात्र हांव करता म्हणटा हालेलुया त्या देखून हांगासर तो म्हणटा पळय मनशाचो आत्मा वयर वेता आनी मनजतीचो आत्मा सकला धरणीक वेता म्हण कोण जाणा पळय कोण जाणा सभा जाण म्हणटात कोण जाणा मेल्या उपरांत आमी खंय वेता मेल्या उपरांत आमकां कितें आसा कोण जाणा म्हण सगळें कितें कोण म्हणटा हें उतार कोण कोणातय जेजूचें तो बरो वंटो नांगी जर तर अशें कोणी म्हणटा जाल्यार मेल्या उपरांत खंय वेता म्हूण कोण जाणा कोणें पळयलां बायबल मनशांनी बरयल्लो म्हूण सबार जाण सांगते आसात तो सांगता वय जाल्यार ताणें बरो वांट्या लागीं तो येवंक ना हालेलुया जर तर अशें सांगता हो पळयता पळय मनशाचो आत्मा वयर वेता आनी मनजतीचो आत्मा सकला धरणीक वेता म्हण कोण जाणा म्हणटा सबार जाण म्हणटले आसात मेल्या उपरांत खंय वेता म्हूण कोण जाणा कोणाकी गोत ना म्हणटा कोण म्हणटा हें बरो वंटो कोणें विंचून काडून ना पळय तो मात्र म्हणटा मारता भशेन चड आनी खंत बेजार केला पळय तो मात्र म्हणटा हालेलुया आनी बरो वंटो बऱ्या वांट्या लागीं आयल्यार मात्र म्हाका कळटा म्हजो आत्मो खंय वेता गे म्हण हांव खंय तावन आयिल्लो आनी खंयसर हांव वसाचें म्हण खंय म्हाका उगडापें जाता बऱ्या वांट्या लागीं आयल्यार मात्र त्या देखून जेजू म्हणटा मारता मात्र सबार संगते विशयान तूं खंत बेजार करनासाय पण मरियेन बरो वंटो विसरून काडला आनी तो तुजे तावन कोणूच काडूंक शकचो ना त्या देखून एक घडीभर आमी उबे रावया आज जेजू आमकां म्हणटा मारताक सांगलें बरी आमच्या हर एकल्याचें नांव काड तो म्हणटा मारता मारता सबार संगते विशयान तूं खंत बेजार करनासाय पण मरियेन बरो वंटो विसरून काडला आनी तो तिजे तावन कोणूच काडूंक शकचो ना त्या देखून आमच्या जिवितान मारता बरी खंत आनी बेजाराय करन बऱ्या वांटक सोडन संवसाराच्या जिविता फाटल्यान वा संवसाराच्या गम्मत्या फाटल्यान ह्या संवसाराच्या कुशल्या फाटल्यान आज आमच्या जिवितांत वचून आमी निराशेक खंती बेजारेक पिडे शिडेक ह्या मारेकार पिडेक आमी वळख जाल्यां जाल्यार आज आमी देवा लागीं बक्षणे मागया आनी जेजूच्या बऱ्या वांट्या लागीं देव आमकां देवंक करपा मागया मागणें करया बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या पांयांतल्यान तुजें उतार आयकूंक आयिल्ल्या हर एकल्यांक बापा आज तुवें म्हज्या तोंडांतल्यान उलयल्ले उतार तांच्या जिविताक आशिर्वादीत जावं दी मारता बरें खंयच्याय जिवितांत ताणें हालेलुया खंत बेजाराय करन कश्टाक सांपडल्या जाल्यार थंय तांकां भायर येवंक तांकां करपा दी आनी मुरये बरी जेजूच्या पांयांतल्या बसून बरो वंटो स्विकार करचें भाग तांकां फाव कर म्हूण मागता हें प्रार्थना करता पा त्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. या उतरां मारिपा देव तुमकां आशिर्वाद.